तेंच्यानी हाच्या बद्दल ब्रीफ केलें की कशी सेक्युरिटी तुमी मार्केटांत दवरची, कशें अलर्टनेस दवरचें, बँकेचे खातीं कशीं वापरतना कशें नेग्लिजन्स रावचें न्ही, कशें नेग्लिजन्स रावचें न्ही, मागीर तुमी लोकांक कशें उजो लागलो फाल्यां मार्केटांत, कशें मदत करची, अशें कांय गोश्टी मागीर ते सागर कवच म्हणून करता. सागर कवच करतना ते कशें प्रिकॉशन घेता, कशी सेक्युरिटी दवरता, कश्यो गेटी बंद करच्यो पडटा, लोकांचे हालचालीचेर कशें मुवमेंट करचें पडटा, कोण कितें घेवन एक वस्तू घेवन आयले आनी तुमच्या शॉपार दवरली ताजी तुमची नजर आसची, हाच्या बद्दल तेंच्यांनी आमकां खूब ब्रीफ केल्लें आसा आनी आमकां बरी म्हायती दिल्ली आसा. Strict watch on suspicious persons who move around in the market area. We are making a profile of all the persons who are stationed here with the full details of their mobile numbers and they are from the place from where they come from. So we have a record of all the people in the market. Secondly, we have also discussed regarding CCTV to be installed. They have agreed. And also the fire extinguishers, which we are requesting the fire department to have a check. Which they are complaining that they are non-functional, and we will also request the CCP to reinstall or refill those fire extinguishers and also make an effort to install the CCTV cameras so the safety of the people who come in the market and the safety of the vendors who do the business market is maintained. आणि 25 तारखेक काउन्सिल स्पेशल मिटींग दवरल्या म्हणून आमचो आमकां ऑथरायज केल्लें मार्केट कमिटीक की तेंच्यांनी स्क्रुटिनी करून आमी तेंकां रिपोर्ट दिवचो म्हणून म्हणून बाय ह्या विकाक आमचो रिपोर्ट काउन्सिलाक वतलो आनी ट्युजडे मिटींगेक ठरयतले गाडये कोणाचे वॅलीड आनी कोणाचे इलिगल ते हो रिपोर्ट आमी दिवपाचे आसा. डॉक्युमेंट्स आसा सगळे हय हय 88 जाणां कडेन डॉक्युमेंट आसा. आतां गाडये कितके दवरपाचे ते मागीर काउन्सील सगळें ठरयतले कितके गाडये दवरपाचे 72 गाडी दवरपाचे काय 82 गाडी दवरपाचे काउन्सील ठरयतले. व्हिडिओ जर्नलिस्ट अमर चवारिया फ्रॉम पॅन्जम फॉर HCN.